भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरिल्ल्या भावार्थ्या पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसाणे, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मोळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू आतां भायर सन आपले सवया प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवये तितलो पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं. तो सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्टां आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसा सरशीन पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोवन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोवन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमका बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमका निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर. सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भात बंदिवानापैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगांपैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी समेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक, कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनिकी व्हडल्या ताळ्यान उपराटो बोबो मारन म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कितेंच चलना, बदला गडबडच चडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळेवन घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. तो व्हड शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नामांकन म्हणूंक लागले, नामान तुका जुदेवांच्या राया, आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची केळकुळा करून जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडले आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असा एक भावा भयणी थंय कश्टाता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असले परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बागार सतानिती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टतल्या आनी वजन भोगतल्यां थंय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू काल्वर पर्वत पर्यंत कुरीस वावून वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोडे स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवोन तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या धुवानू म्हजे पासोत रडा नाकात, पूण तुमचे पासोत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासोत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसूत जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागीच सै. तवळ ते पर्वतांक म्हणटले, आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां धांपोन व्हरा. जर जिव्या लांकडांक अशें घडता तर सुक्या लांकडांक कितें घडना जायत. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमाव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय. तवळ आमी आमच्या कश्टांतल्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दिताल्यांव तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. उपरांत सोडती घालून ताची आंगोस्तरान तांणी आपणा मदें वांटेकन घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफसाची पती मोरी आनी मगदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिशाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेंत हांव त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलेलो आनी दनपाराचे 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपान पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवान जेजून व्हडल्यान बोबमान म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणे, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेचे बाळकां, या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये,
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या का कोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. क्रिस्ता का कोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या का कोळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. का कोळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. का कोळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या. का कोळत आमची कर. शांतिसिम त्रिंदादी एकास देवा. का कोळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये. आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकुरीचे अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. बोवनी तळी माये. आम्हा पासत विनंती कर. गतनातले माये. आम्हा पासत विनंती कर. आपोट माये. आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये. आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये. आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये. आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदाराचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. बोश आणि अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. मानापात्र अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. परगटोंग फावो जाल्ले अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हा पासत विनंती कर. जानवायाच्या सिंहासना. आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक फलंगना. आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलाबा. आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा. आम्हा पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुरसा. आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आम्हा पासत विनंती कर. फांत्यापराच्या नेकेत्रा. आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे. आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. अंकुरीचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाच्या कथाबीन गर्भे संभवले रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. बोगोस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. काकोळतामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आमी येताव आमच्या गरजान. आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी अंकुरी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरना आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो
आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 12 50 तावन 50 पर्यंत. लोकांच्या जम्या लागीं तो सांगी लागलो, अस्तमतेच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता. दक्षिणेचे वारे वाळूंक लागले म्हणटना आज कठीण दग आसतली म्हूण तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता. कपट्यानो, मळबाचे आनी धरणीचे लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार वो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक? न्यायनितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात? तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. नांतर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर्त तुका अमिना अधीन करीत आनी अमीन तुका बंदेंत घालीत. हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयचो तूं भायर सरचो न्हय. देवाचें उतर हें. काळ पारखुंची एक विशिश्ट कला. आधुनिक संवसारांत विविध साधनांद्वारे काळ पारखितात. अशें जोडिल्ली माहेत 100% सारके आसनांतरी चड उणे निकर आसतात. त्या प्रमाणे जिनियरींत मांडून हाडूंक साध्य जाता. आमचे मलगडे आधुनीक साधनां आनी सवलत्यो नासतना काळ पारखुंची विद्या जाणा आसले. तेच परी इस्रायलकार जानवयाचे मनीस जावन आसले. काळ पारखूंक जाणा आसले, पूण ते संवसाराच्या सोडवंदराच्या येण्याचो काळ पारखूंक सोलवल्ले व्हड विपर्यास. जेजूच्या येण्याक एक निर्दिश्ट काळ ना, तो निरंतर. आमच्या जिवितांत तो केदाळा जाता म्हूण आमी नेनाव. आमच्या मरणाचो वेळ आमी सोम्याक भेटोवंक निर्मिल्लो आईन काळ. ह्या वेळातावन आमी सुकारी मारूंक जायना. बेगीनच जागे जावन तयार जाल्यार बरें. देखून राजी जावंक आमकां आपोवणें आसा. प्रत्येक जावन आमकां दुखेल्ल्यांक बोगसून माया मोगान जियेल्यार सोम्याचें येणें जाताना तो आमकां गुन्यांवकार करचो ना. जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण. ये बौद्धुलोब जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुजे मुखार खालतेपणान सरपडून आशिल्ल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखणतांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दितांव आनी आमकांच तुका आमी ओपून दितांव. हे जेजू, तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाची भुरगीं केलाय आनी एका कुटुंबांत एकवट आयलाय. वो एकवट आमी सदांच दवरूंक आमी खुशी व्हरतांव आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतांव आनी एकवटान माया मोगान आमी जियेतल्या म्हूण तुका बासयतांव. हे जेजूच्या पवित्र काळजा घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सैऱ्या दैरांचेर, इश्टामंत्रांचेर, फिरगस कुटुंबाचेर, दियेसेजीचेर, आमच्या गांवाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडतांव. आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम कश्ट आनी आमच्यो करण्यो तुका समर्पितांव. आमकां सर्वांक भावार्थान थीर कर. पातका वरवीं आमी केदींच तुजे थावन पयस वचूंक सोडिनाका. सैमीक अस्खतकाये वरवीं तुजे थावन पयस गेल्ल्या सर्वांक तुज्या दयेन पाटी हाड आनी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटान जियोवन तुका साख जावंक आमकां घटाई, धैर्य आनी बळ दी. निमाणें सर्गींच्या कुटुंबांत सासणाच्या सासणाक तुजे सवे जियोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया.
आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबांत धराळ शांती समाधान फावो करून दी म्हूण आमी आतां अत्रेगोन मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन मोरये सदां सादार तुजो जावं दे फळ आमच्या मागण्याचो पोतान तुज्या केल्यान तुका शाबिता आसरो निर्भाग्यांचो कुमोक तुजी सदां सयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदां सयार भुरगीं माये मागता वादार कितलें वोटोंक पेसाडल्यारी परतून परतून पडता सासांव अस्कता मी बाळां तुजी माये आमकां पाव म्हण मागता कुमोक तुजी सदां दया भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदां दया भुरगीं माये मागता वादार मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.